tourist taxis whose sanction letters were issued but subsidy kept on hold or the sanction was not released. Further, the drivers holding a taxi badge be allowed to continue to drive the tourist vehicles without any changes. राव सभागार आमकां आसात कंटिन्यू करात उलयत. Okay. स्पीकर सर, दोन गोष्टी आहा स्पीकर सर हितून. जी टॅक्सी सबसिडी पयलसान जी आल्ली आनी जे टॅक्सी ड्रायव्हरांक ती सबसिडी रिलीज जाल्ली 2019 जायत जावं टॅक्सी ड्रायव्हरांक ह्यो सबसिडी इश्यू केल्ल्यो, लेटर दिल्ल्यो फ्रॉम द असिस्टंट डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट आणि टू द अकाउंट ऑफिसर ऑफ डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट. सो बेस्ड ऑन दीस सँक्शन लेटर स्पीकर सर सगळे टॅक्सी ड्रायव्हरान त्यो टॅक्सी घेतल्यो इन 2019. प्रोसिजर इज because this letter is issued, they buy a taxi on loan and everything, and after that they taxi document सगळे ready करून ते डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्सा व्हरून सबमिट केले तेमी. पण ते सबमिट केले म्हणटरी सगळ्यांक पैसे सँक्शन जाल्ले ना. एज एन एग्जाम्पल 100 सरी तरी सँक्शन लेटर्स केल्ल्यो तितूंतले 20 या 30 जाणां पैसे मेळ्ळे, अराउंड 80 or 90 जाणां मेळना पैसे. सो स्पीकर सर, हे जे थोडे जाण उरले तेंगेले जे सँक्शन लेटर येलो आहे आणि जे कोणा सँक्शन जावं ना, स्पीकर सर तेमकां हे टॅक्सी ड्रायव्हरांक हे सँक्शन रिलीज करचे बिकॉज तेमी ऑलरेडी त्यो टॅक्सी घेतल्यो and they have been driving these taxis now from 2019 and 20 because of this letter. So specific demand that to clear these accounts of theirs which is pending. od jana dilyo ye letter a bechantlo od jana melyo od jana melna tenka od janange paper gailo nahi od jana gailo nahi. So this to clear. Second thing, speaker sir, if we can restart this particular scheme, although keeping into mind that we have a new scheme which is come, the new scheme which is launched in the budget, although that is also there, but this traditional scheme to be continued for these existing traditional tourist taxi drivers who have been driving all these years and catering to all our resorts and hotels, due to which the tourism is basically flourishing, and they are basically the ambassadors of ensuring safety to the tourist. And these ambassadors 30 वर्स पयलीं आमगेले मोबरा गांवांत म्हाका खबर आहा आमगे जे जोगले जे टॅक्सी ड्रायव्हर आहाय मोबरा वयले, जावं तो RX, जावं तो जाना, जावं सॅनफर्ड, जुजे, क्लायड, रॉक, हे सगल्यांनी आपल्यागे धंद तेन्ना सोडून टॅक्सी गेल्ल्यो आणि तेन्ना 30 वर्सांनी हे टॅक्सी चलयताय स्पीकर सर. त्यो एक टॅक्सी चेंज जाली, दुसरी टॅक्सी येयली आनी 10 वर्सांनी, आणि ते करून हो टुरिजम वाडयलो आणि हे भाशेन ह्यो स्कीम तांकां लागू जाल्ल्यो. सो ही स्कीम रिन्यू जावपाक हे सगळे भुरग्यांक ने भुरगे जे भाशेन तुमगे स्कीम जे कोणा मान्य जाता 1000 ज्यो टॅक्सी येवपा आहाय त्योय तुमचे भाशेन चालू करपाय, ते कोणा मान्य जाता ते स्किमीन वचपाचें. सो टू स्पेसिफिक थिंग्स टू कंटिन्यू दिस स्कीम for whomever would want to avail this good scheme of your department. Secondly, जे कोणांगे स्कीमी पेंडिंग लेटर आहाय त्यो पेंडिंग लेटरा पयस क्लियर करपाक. आणि thirdly, हे जे सगळे भुरगे स्पीकर सर टुरिस्ट टॅक्सी चलयताय ते टॅक्सी बॅज आहा हो आमगे ट्रेडिशनल वे ऑफ फंक्शनिंग टॅक्सी बॅज. आणि टॅक्सी बॅजा एक कितें आसलें इम्पॉर्टंट गोष्ट की प्रोफेशनल लायसन्स आसपा जाय, कॅरेक्टर सर्टिफिकेट दिताय, आमी वळखताय ते आमी दिताय, MLA दिता. आणि व्हेरी इम्पॉर्टंट, सो कोणूय बिस्तो नॉन प्रोफेशनल लायसन्स आसलो टॅक्सी हातींगेन चलना. सो हो बॅच आसपा इज व्हेरी गुड अँड दीस बॅच has played a major role in boosting up our tourism and ensuring safety of tourists. Ye evaluate kel jala speaker sir, tourists have been safe because of the idea of this taxi badge kida tej background allo. So or taxi badge continues also. So तीन specific वस्तो taxi badge continues also जे भाषेन आहा ते भाषेन तुम जाय जला आणि तितू वस्त घालाय म्हणजे to make it more stringent, but to continue the taxi badge हे जे सँक्शन लेटर्स इश्यू केल्ल्यो 2018, 19, 20 पेंडिंग जे भुरगे आहाय जेम गाडी घेतली ऑलरेडी तेमके पयशे तुम दिवचे प्रोविजन करून. आणि तिसरी वस्त ही काय बरी स्कीम जे गोंयकारां पासत सगळ्या मान्य जाल्ली, एवरीबडी हॅज अवेल्ड दिस, ही स्कीम तुम्ही परत रिवाइव करची, किपिंग इन टू माइंड की नई पॉलिसी येलो आहात ती पॉलिसी आसची आणि ही स्कीमूय तुम्ही रिवाइव करची. येस, थँक्यू. मायकल लोबो.
तो उलोवन मागीर उलयन तुवें एकूच हांव हय एकटोच. स्पीकर सर, ऑनरेबल MLA बाब वेन्झी विएगस जो आमचो कलीग, हेणें आयज अत्यंत इम्पॉर्टंट रेजोल्युशन मांडलेलें आहा. स्पीकर सर, this government I think is totally aware about the people from the state of Goa, म्हणजे आमचे गोंयकार जे एड्युकेटेड आहा आनी अनएम्प्लॉयड आहा, आनी थोडे एक आफ्टर passing their SSC or 12th, whoever wants to start business on their own or आपलो ओन धंदो करून कितें तरी आपल्या पांयार उबे रावपाक तेंच्यांनी हे ट्युरिस्ट टॅक्सीन ते भितर सरले. आनी आमी पळयता गेली 20 वर्सां स्पीकर सर कितलेशेच आमदार ह्या एसेंब्लीन भितर सरले आनी भायर सरले. टॅक्सीवाले थिंगात आहा. थोडे जाण आमदार भितर सरतना तांकां सपोर्ट करता आनी 5 वर्सां कंप्लीट जावच्या पयलीं तांकां ओपोजूय करता आनी हे एसेंब्लीनसूनय ना जाता. स्पीकर सर, आमी अशें खूब पळयल्लें आहा आनी सदांच आमी आमच्या लोकल टॅक्सी ओनर जे आमचे गोंयचे स्थानीक मनीस जे आमी तांकां गोंयकार म्हणटा, जे आमचे व्हेरी ओन गोवन्स हू स्टँड ऑन देयर ओन फीट, आमी तांकां सपोर्ट करता. स्पीकर सर, ऑनरेबल मिनिस्टरूय बाब मवीन गुदिनो ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनसून येता, हायेस्ट नंबर ऑफ टॅक्सीज तेचे आहा आनी ते दाबोलीम एअरपोर्टाक प्लाय जाता, प्लस ते आजूबाजू जी हॉटेलां आहा थिंगासरूय ते प्लाय जाता. आनी ऑनरेबल मिनिस्टर नोज द डिफिकल्टी ऑफ दीस आवर गोवन एंटरप्रेनर हू हॅज वेंचर्ड इन टू दीस बिझनस ऑफ टॅक्सी. स्पीकर सर, रायटली जे पॉयंट आउट केला बाब वेन्झीन, हेचे आमी डिस्कशन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हू इज द फायनान्स मिनिस्टर हेचे कडेन केल्लें आहा आनी म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टर will give the reply and will be in the favor of the tourist taxi. आमचे जे भाव भयणी जे कोणे आपल्यो टॅक्सी इकत्यो घेतल्या आनी तेंचे थोड्यांचे पयशे पेंडींग उरल्या अबाउट दीस सबसिडी, जी सबसिडी तांकां सँक्शन जाल्ली, लेटर आयिल्ली, ते थोड्यांचे पयशे उरल्या. खुबशे जाणांचे दिल्ले आहा, हे हांवूय जाणा आनी आमचे कडेन ते येयल्ले आहा ना, आमचे कडेन ते येयल्ले आहा की आमचे पयशे पेंडींग आहा. ऑनरेबल मिनिस्टर वील रिप्लाय ऑन दॅट. स्पीकर सर, हांव इतलेंच म्हणूंक सोदता की दीस गव्हर्मेंट इज अवेर की आमचे जे भाव आहा तांकां हेल्प करूंकूच जाय आनी हेल्प करतना ह्या बजेटान 1000 टॅक्सींक फ्री ऑफ कॉस्ट, म्हाका दिसता फ्री म्हणजे जे कोण हुएवर वील कम फर्स्ट सर्व बेसीस वील गेट अ टॅक्सी लोन सँक्शन जातलो विदाउट एनी अर्नस्ट मनी, म्हणजे जे पयशे पयलीं घालचे पडटा तेंचे मार्जीन मनी ते तांकां घालपाची गरज आसची ना. तांकां गव्हर्मेंट आपूण टॅक्सी काडून दितलो आनी मागीर तेणी खाली EMI फारीक करचे पडटले. स्पीकर सर, एकदम बरी गजाल आहा. एट द सेम टायम जे आमचे हे बिझनस जे आमचे गोंयकाराच्या हातीन आहात ते गोंयकाराच्या हातीनूच उरपाक जाय. ते खातीर हो बॅच हो आहा हेच एसेंब्लीन आमी कंपल्सरी केल्लो. हे कित्याक उलयता हांव स्पीकर सर, आमी पळयल्लें आहा की गेली 3-4 वर्सां पयलीं की कोण कोण भायले लोक येवन गोंया भायले लोक येवन टॅक्सी चलोवपाक लागले आनी थोडे जाण जे गोंयकार गोंय सोडून कोण तरी जो पोर्चुगीज पासपोर्ट करून भायर वयतालो तेणे आपली टॅक्सी हांकां इकली आनी जेन्ना बॅच कंपल्सरी ना जालो तेन्ना हे गाडी चलोवपाक लागले ते. म्हणजे गोंयचे भायले लोक येवन जी स्कीम आहा, स्किमींग कितें लागता की यू हॅव टू बी अ डॉमिसायल ऑफ दी स्टेट, म्हणजे ह्या स्टेटीचो तूं मनीस आसपाक जाय आनी जेन्ना ह्या स्टेटीचो मनीस आहा तेन्नाच तुका ती सबसिडी मेवता. स्पीकर सर, हे इम्पॉर्टंट आहा आनी गोंयकारांनूच ही टॅक्सी हातीन धरची आनी चलोवची हे इम्पॉर्टंट आहा. त्या खातीर हो बॅच कंपल्सरी. बॅच इज ओन्ली फॉर द पर्सन हू इज बॉर्न एंड मिनिमम 15 or 25 years who is staying in the state of Goa. स्पीकर सर, हो जो रेजोल्युशन आहा हेचेर 2 गजाली आहा, एक सबसिडी आनी एक बॅच. बॅच इज द आयडेंटिटी of the tourist taxi owner and driver and this batch should remain forever. या बॅचा खातीर गेल्या फावटी गेल्या असेंब्लीन last 5 years we have fought
And that's why Honorable Minister जो आयजूय सेम आहा ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर तेणे आमकां एश्युरन्स दिल्ले की हो बॅच उरतलो म्हणून हो बॅच कंपल्सरी आसतलो सो दॅट द गोवन्स ओनली कॅन ड्रायव्ह अ ट्युरिस्ट टॅक्सी कित्याक सेफ्टी ऑफ अ ट्युरिस्ट हू कम्स इन द स्टेट ऑफ गोवा जे ट्युरिस्ट आमचे गोंयान येता ते सेफ आसपाक जाय तांकां हिंगासून नेक्स्ट बिचार वयतलो ऑर ऑल गोवा सायट सीइंग आसतले तेन्ना आमचो गोंयकार तांकां सेफली व्हरोन परत हाडून हॉटेलान वा तेंचे गेस्ट हावजान सोडपाचें हें इम्पॉर्टंट आहा स्पिकर सर आनी त्या खातीर हो बॅच कंपल्सरी आहा जे रेजोल्युशन मांडला ताका हांव सपोर्ट करता आनी ऑनरेबल मिनिस्टराक म्हाजो रिक्वेस्ट आहा की हो बॅच कंटिन्यू उरचो आमचे गोंयकार हे धंद्यान उरचे आनी जनरेशन्स टू कम शूड कंटिन्यू विथ दीस बिजनस अँड चीफ मिनिस्टरान जे एश्युरन्स दिला तेजे करून आनीक गाडयो वाडोवपाक जाताल्या आनीक वाडोवच्यो थँक्यू स्पिकर सर स्पीकर सर आमच्या ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान रेंट ए बायक म्हणून एक स्कीम काडलेली आनी त्या खातीर आमचे जायते गोंयचे आमचे अनएम्प्लॉयड यूथ ह्या मोटरसायकली घेतलेल्यो आनी कोणाच्यो 25 मोटरसायकली 30 मोटरसायकली अश्यो तेंच्यांनी घेतले कडेन आसा आनी आतां एक नवो कायदो काडला त्या प्रमाणे तांकां मॅक्झिमम 20 मोटरसायकली घेवपाक मेळटा म्हणून तांकां त्या खातीर तेंच्यो ज्यो मोटरसायकली आसा त्यो तेंचे आतां त्यो यूज करपाक मेळना सो ते एसोसिएशनाचो डिमांड आहा की तांकां 20 आहा ते 25 तेंच्यो तांकां स्टँड वाडोवन दिवची म्हणून सो मिनिस्टरान मातशें लक्षांत दवरचें Speaker sir, I add करता. I rise to speak on this private member's resolution moved by my colleague Mr. Wenzi Vegas. Speaker sir, the government needs to sanction these all those tourist taxis. जे subsidy जे हल्ली जे is pending beginu temi korche. Batch, I think most of our Michael Lobo and Wenzi, they both. This is our identity and the identity of Goa, our tourist taxi, brotherly identity. This has to continue. जे 1000 गाड्यो, जे टॅक्सी व्हेकल्स, जे कालच्या दिसाक मुख्यमंत्रीन सांगला, जी स्कीम अंडर झिरो इन्व्हेस्टमेंट अंडर गोंयकार टॅक्सी पात्रांव योजना हे बेगिनूय दिचे लोकांक आनी 6 म्हयन्या भितर तुवें दिचे आनी जे लोकल यूथ आहाय तांकां हेजो म्हाका दिसता एक बरें तेंगेले टुरिजम सीजन should begin with a bang. I hope that this assurance of the 1000 taxis is not like that of the 3 LPG cylinders. Thank you, Speaker sir. Yes, Minister. I was listening very carefully कितें उलयला ते टॅक्सीचे बद्दल तीनच विशय मांडला 3 विशय एक पयला हेजेर येता बॅच कोणें काडटा म्हूण सांगला बॅच काडटा म्हूण सांगना हांव मुद्दम तांकां याद करून दिता आठवण करता जेन्ना हांवें टेक ओवर केल्लें बॅच तेन्ना काडिल्लो आशिल्लो एक सुप्रीम कोर्ट जजमेंट कोर्ट करून आनी हांवें तो परतो हाडलो कित्याक गोंयकारांक प्रोत्साहन मेळपा जाय गोंयकार उरपा जाय ह्या वेवसायान सो द क्वेश्चन ऑफ एगेन रिमुवींग बॅच डज नॉट एरायज सो ही एक तुमची भीती कसली ती हांव नको दुसरें मान्य मुख्यमंत्र्यान एक गोंयचो टॅक्सी पात्रांव स्कीम लॉन्च केल्ली इफ आय एम नॉट मिस्टेकन इट वॉज ऑन 9th मार्च आनी ही टॅक्सी स्कीम आमच्याच डिपार्टमेंटान हांवेंच कन्सीव केल्ली म्हणजे कितें जेन्ना गोवा मायल्स ऑपरेट जाताले हांवें तांकां सांगलें डिवायज समथींग न्यू आय वॉन्ट इट फ्री फॉर द थिंग विदाउट एनी इन्वेस्टमेंट तूं कोण तरी इन्वेस्टर हाड ही वील रिपे वॉट एवर इज द मार्जन मनी एंड दीस यूथ इज युअर प्रॉब्लेम आमचे गोंयकार भुरग्यांक जे अनएम्प्लॉयड यूथ आसा खेड्यांनी विलेजींनी लोक आसा एक विलेजीन एक तरी टॅक्सी आसपा जाय कोण दुयेंत पडलो ट्रान्सपोर्ट ना म्हणटा गोंयान मातशें ट्रान्सपोर्टेशनाची डिफिकल्टी आसा बस्यो ना कोविडा लागून कदंबाई रस्त्यार ना मागीर प्रायवेट बसूय रस्त्यार ना आनी कांयच दुसरो ट्रान्सपोर्टूय ना आनी तुमकांय बीन खबर आसा तुमी बीन थोडे टॅक्सीवाल्यांक सपोर्ट करता आनी एक आमची एक वायट गजाल आसा सपोर्टा लागून हो एक पॉलिटिकल लॉबी कशें क्रिएट करता आनी बरो इश्यू फाटीं उरता आनी तेन्ना हांवें पळयलां टॅक्सीवाले सगळे वायट न्हू थोडेचशे तितून मातशें आपले माल प्रॅक्टिसीस ओवर चार्जींग बीन करता तेन्ना तुमी पळोवपा जाय बाबा टू बिल्ड अप द ट्रान्सपोर्टेशन सिस्टम हांवें मुद्दम ही स्कीम केली आमच्या युथा खातीर विलेजी सुद्दां ट्रान्सपोर्ट आसचो म्हूण
आता बसीजूय रस्त्यार येवचे म्हूण आमी ते प्रायवेट हायरींग ते चालू आसा ते प्रपोजल कित्याक सामान्य लोकांकूय प्रवास करपाक मेळपा जाय टॅक्सी म्हळ्यार पयली भीती आसता गोंयच्यान ईज ऑफ ट्रान्सपोर्टेशन ईज ऑफ ट्रॅव्हलिंग मेळपा जाय लायक वी से ईज ऑफ डुईंग बिजनस टॅक्सीचे उलयतना ही एक बऱ्यांतली बरी स्कीम आसा आतांच हांवें बाब वेन्झी वॉट्सॅपाचेर धाडून दिला तांकां इवन ब्युटिफूल बॅच दिल्लो आसा गोवा मायल्सान ते स्वताचे पात्रांव एक पयसो ना घालता ते फंक्शना मान्य मुखेलमंत्री उलयता आसतना तेणें रायटली म्हणलें आनी तेणी पेडणेकारा तो विचारतालो की पेडणेकाराची जमीन गेला मोपा एअरपोर्टा लागून आमी पयले थिंगासून सुरू केली स्कीम तेन्ना तांकां विचारलें घरा कडेन तुमचे कडेन बायक आसा ना सायकल आहा ना जे कोणा कडेन सायकल ना बायक ना कांयच प्रवास करपाचो म्हणजे सोय ना तेंचे घराचे फुडल्यान एक गाडी आहा जो वेवसाय स्वताचे आमचे करता इज इट नॉट अ गुड स्कीम हे प्रमोद सरकाराच्या गव्हर्मेंटान हे केल्लें आसा स्वयंपूर्ण गोंय जेन्ना आमी म्हणटा खऱ्या अर्थान ही एक स्वयंपूर्ण आमच्या युथांक करपाची बऱ्यांतली बरी स्कीम आसा सुरवाते म्हाका तो येयला तेन्ना म्हणपाक लागलो ओन्ली आय कॅन गीव 100 हांवें ताका कन्विन्स करून करून 500चेर पावयले आंकडो मागीर 500चेर पावत हांवूय मातशें एम्बिशियस जालो आख्या गोंयान टॅक्सी तरी गरज आहा हांवें पळयला दाबोलीम पयल्यो गाडयो सुबेज जाताल्यो आतां उणें जाता आनी मोपाय गाडयो जाय सो द बेस्ट थिंग इज गेट अ यूथ फॉरवर्ड आमचे गोंयकार यूथ जे 8th स्टँडर्ड पास आहा वो 10th स्टँडर्ड पास आहा जे गाडी चलोवपा लायसन्स आहा बॅच काडटले बिकॉज दे आर गोवन सिटीजन तांकां एक संदी मेळ्ळी म्हूण टुडे देर इज सो मच ऑफ डिमांड फ्रॉम एवरी नूक एंड कॉर्नर ऑफ गोवा की वी डोंट नो हाव टू कोप अप 1000 टॅक्सीज एवरी मंथ 50 to 100 टॅक्सीज जातले आनी अकॉर्डिंगली ह्यो टॅक्सी रस्त्यार येतल्यो लोकांक प्रवास करपाक एक सोंपेपण मेळटलें आतां शेअर टॅक्सी दुसरे व्हडल्या शहरांनी जाल्ले आसा जे बसींनी लोक प्रवास करता फाल्यां वेन इट गोज यू गो ऑन द एप इट इज यूज ऑफ टेक्नॉलॉजी फॉर चीप ट्रान्सपोर्टेशन शेअर टॅक्सी करून ऑफिसां येवपाक शकता शेअर टॅक्सी करून खूंय वचपा जाता खूंय वचपाचे आहा ते लोक वचपा जाता सो आनिकूय सोंपेपण मेळ्ळें हे वी हॅव टू यूज टेक्नॉलॉजी फॉर द फ्युचर आय वॉन्ट टू इंटिग्रेट दीस फॉर द मल्टीमोडल म्हणजे लोक सपोज येयलो आनी बस मेळटा तुका पणजे पसून येवपा आनी मागीर तूं तुगे डेस्टिनेशन तूं टॅक्सी घेवपाक शकता रिक्षा घेवपाक शकता एकटोच तरी येयलो एक ल्हान बॅग आहा मोटरसायकल पायलटूय घेवन वचपाक शकता इट इज सेवींग मनी इफ सम पीपल मे प्रिफर दॅट ऑल्सो टुरिस्ट तरी आज मॅक्सिमम रेंट अ बायक घेवन सगळे कडेन फिरता सो मल्टी मॉडल आमचो करपाची प्रयत्न आसा सो इवन दॅट पर्टिक्युलर थिंग इज बीइंग सॉल्व आतां बाब वेन्झीन हांगा मांडला ते प्रमाणे एक इश्यू म्हणटा तो बेजाचो आसलो दुसरो प्रोविजन फॉर रिस्टार्टिंग सबसिडी स्कीम हांव ताका सबसिडीचेर एकूच सांगपाक सोदतां subsidy we cannot restart the subsidy because we have given माझे कडेन आंकडो आहा तेसो as much as 15.80 crore for 1355 beneficiaries we have already given them the money आता कितें जाला तूं म्हाका सांगला तशें हें दिलें आपूण सॅटिस्फायड जे कोण सँक्शन ऑर्डर तेंच्या हातीन आसले पूण तेणी कितें तरी आपलो बँक अकावंट दिवना मागीर फुडें तेंचे प्री रिसिप्ट दिवना सादे फॉर्मेलिटी लागून खूब जाण उरलेले आसा तांकां हांव सगळ्यांक क्लियर करतलो नॉट अ सिंगल पर्सन आय विल कीप पेंडींग who were having sanction order. But new thing I cannot consider because I am giving 1000 taxis for free without investment of a single pie. So why, from where money will give? And I must say, आंकडो calculate करपाक केल्ले, हांव तरी सगळ्या आतां taxi दिवपाक केलो. More than 3,909 taxis have come on the road. The subsidy what we have given in the past, because आमी motorcycle 18,000 दिताले, rickshaw 40,000, black and yellow 2 lakh, आणि टुरिस्ट टॅक्सी 2,50,000 दिताले आतां आमी दिवपाक गेले आमकां 60 crore जाय पडटले देन माय अदर स्किम्स वील सफर आतां रोड एक्सिडेंट स्कीम आमी दिता कोण मेल्यार रोखडे आमी 2 लाख रुपया काडून दिता आनी आमी आतां सगळ्यांकूच दिवपाक गेला इरिस्पेक्टीव ऑफ मान्य सीएमान सांगला इरिस्पेक्टीव ऑफ द इनकम लिमीट एंड ऑल दॅट बाकीचे एक्सिडेंट जावन गोंयान कोणा मेळ्ळा जाल्यार ओन्ली रोडाचेर मरता तो न्हू बाकीचोय एक्सिडेंट जावन अपघात जावन मेल्यार ते 2 लाख दिवपाक जाय मान्य सीएमान केला तेकाय आमकां पयशे जाय सो आमी तरी आनी सबसिडी दिवन आनी 60 crore तरी आमी मोडटले पयशे खंयसून येतले सो प्लीज अंडरस्टँड जे कोणा सँक्शन लेटर आसा आनी डिपार्टमेंटान तांकां उरला बट बील सबमीट करूना फॉर वॉन्ट ऑफ बँक अकावंट प्री रेसिट तांकां आमी दितले सो हे हांव मुद्दम सांगता एंड आय थिंक वीथ दॅट मोस्ट ऑफ इट इज क्लॅरिफायड तिनी विशय हे क्लॅरिफाय जाता सो म्हाका दिसता यू हॅव टू विथड्रॉ युअर रेजोल्युशन बिकॉज आय हॅव बीन व्हेरी क्लियर एंड स्पेसिफीक
रेंट अ बायक इंतून विषय ना, पूण हांव मुद्दम सांगता, रेंट अ बायक आय एम व्हेरी केअरफुली लुकींग. आय एम हॅविंग अ टॅक्सी ऑडिट, अ टॅक्सी बायक ऑडिट एज वेल. कितल्यो आमकां टॅक्सी जाय, खूंय आमकां रेंट अ बायक मायज दिवपा जाय. कित्याक आज कितें जालां, रेंट अ कार इतले व्हडले नंबर्स रिलीज जाला, प्रत्येक जाणाचे घरा कडेन पार्किंग करता, लोकां भायर सरपा मेळना, इंटरनल रोड्स येवन पार्किंग करता. कंडिशन कितें आहा रेंट अ बायक, दे हॅव टू हॅव देअर ओन ऑफिस, दे हॅव टू हॅव देअर ओन पार्किंग रस्त्यार येवन लोकां ब्लॉक करपाचें न्हू, घरा भायर सरपा मेळना तशें करपाचें न्हू. बायकूय तशेंच करता. सो आय एम हॅविंग अ व्हेरी केअरफूल लूक एट इट, एंड आय एम आर्टिक्युलेटिंग अ पॉलिसी वीच वील बी सस्टेनेबल. सो गिव मी लिटल टायम. फुडले अधिवेशन म्हळ्यार तुका सारकें स्पश्टपणे रेंट अ बायक, रेंट अ कार कितले जाय पडटा. कित्याक आतां 2 एअरपोर्ट जाल्ले आसा. पयले दाबोलीम एअरपोर्ट पार्किंगूय सारकें नासलें, आमकां आनी एक थिंगा ब्रिज बांदलो जाय आसली, आतां ती ब्रिजूय कंप्लीट जाल्ली. सो थिंग्स आर इम्प्रुवींग फॉर द बेटर इवन एट दाबोलीम एअरपोर्ट. इट्स नॉट ओन्ली मोपाय बरे प्रमाणान चलता. न्यू डेस्टिनेशन डायरेक्ट फ्लायट वयता. सो हांगा लोक येता ती संख्या वाडपाची आहा. देखून हांवें ओदो टुरिजमान सुद्दां उलयता आसतना तेगे किटोल इंडस्ट्रियल एस्टेटाचेर उलयतना, वी हॅव टू हॅव समथींग इन द साउथ. सो साउथ एंड नॉर्थ इज बॅलन्स विथ गुड टुरिजम एक्टिविटी. टॅक्सी, म्हाजी एकूच विनंती सगळे टॅक्सीवाल्यां कडेन, दे आर द ट्रू एम्बेसिडर्स. ते उलयता ते प्रमाणे लोक ते मानून घेता. ते बरे बिहेवियर केल्यार गोंयकार बरे म्हणटले. आजकाल आमी सोशल मिडिया, तुमी जाणा, आमकांय जायते नेगेटीव फेस करचे पडटा. तेय खूब नेगेटीव फेस करता. एक 2 जाण 3 जाण 10 जाण वायट करता, ते 90 जाणां नांव पिड्डें जाता. तेणी काळजी घेवपा जाय. सगळ्यान इम्पॉर्टंट काळजी ते घेवपा शकता. एकूच काम जाल्यार डिजिटल प्लॅटफॉर्माचेर तेणी वचपा जाय. जाय ते प्लॅटफॉर्म चूज करा. वी हॅव टू एडॉप्ट मॉडर्न टेक्नॉलॉजी. वी हॅव टू एडॉप्ट टेक्नॉलॉजी फॉर ट्रान्सपेरंट अँड चिपर मोड ऑफ ट्रान्सपोर्ट. ते आमी करून दाखयतले, हेंच हांव तुमकां सांगपा जाय. आनी विथ दॅट आय थिंक ऑनरेबल वेन्झी वील प्रिफर टू विथड्रॉ हिज रेजोल्युशन. Okay, Speaker sir, I would like to thank the Honorable Minister, and based on his assurance that all those sanction letters who has been issued with regards to the taxi subsidy, they will be cleared, the sanction amount will be cleared, they will be given the subsidy, and further that the taxi badge will be continued, it will hold on and it will remain the way it is. Based on this, I would like to withdraw my private member resolution. Thank you, Speaker sir.